सद्याक आमी हा आझाद मैदान पणजीम आणि माझे थोडे लोक आयज बसलेले हा प्रोटेस्टाक लागून आणि जे बॅनराचेर बरयल्ले हा 1 डे हंगर स्ट्रायक म्हणून सद्याक आमी तांकां मेळ्ळे आणि विचारले एक्झॅक्टली कितें आहा तांचें. अच्छा सीरियसली हातीत घेतला ताचे ऑब्जेक्टीव फुलफील जाल्यात तुवें आख्या देशाक जागो येयला आनी आतां वेळ येयला की ह्या सरकाराक कित्याक ते आपल्या एज्युकेशन मिनिस्टर मिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ताका राजिनामा दिवंक लायना म्हणटकच आपण सरकाराक भायर मारपाक सुरवात साहेब आयज तुम्ही आझाद मैदानाचेर आहा आणि 1 डे तुमचो स्ट्रायक आहा तो कितें एक्झॅक्टली. आज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आणि सगळे ताजे आमचे ऑफिस बेरर्स आणि थोडे यूथ काँग्रेसचे ऑफिस बेरर्स आज आमी हांगा आयल्या. आमचे राजदीप मनसूर बाब एंथनी त्याने आज एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक दवरला कित्याक भारत देशान कितें जाता तें तुमकां खबर आसा. युवकां विशीं इतलो अन्याय सद्या चल्ला. 152 पेपर लीक्स जाल्या आनी हो सरकार मोदी आनी शाहचो सरकार कुड्डो आनी भेड्डो आनी इनसेन्सिटीव जाला आनी तशेंच गोंयचोय सरकार कुड्डो भेड्डो आनी इनसेन्सिटीव जाला. बिकॉज तांकां हांगा सुद्दां कारापूरचे सुद्दां आमचे लोक दिश्टी पडना, आमचे चिंबलाचे लोक दिश्टी पडूना. आमचे कोणूय येता आमी प्रोटेस्ट करून एक मांग करता सरकारा कडेन. सरकार आयकुपाच्या स्थितीनूच नासता. सो तांकां सरकाराचे पडिल्लें ना. ही सरकार जी आसा ही मोदीची सरकार आनी गोंयची सरकार ही तानाशाहीची सरकार. तांकां जाय तशें ते करतले. ते जनतेचो आवाज आनी जनतेची मागणी चुकून सुद्दां आयकुपाची परिस्थिती ना. हे जे पेपर लीक जाले, हे जे एज्युकेशन सिस्टम आसा जे भारतान ते सद्या अशें दिसता की इट्स अ रिजेक्शन सिस्टम मोर दॅन एक्सेप्टींग. बिकॉज रिजेक्शन सिस्टम कित्याक म्हणटा हांव, बिकॉज हांगा जे भुरगे लाखांनो करोडांनो भुरगे जे शिकतात तेतूंतले ऑलमोस्ट अरावंड 90 to 92% भुरगे रिजेक्ट जाता. अरावंड 8 to 10% एक्सेप्ट जाता आनी तांकां एक्चुअल सीट्स मेळटा. बाकीचे 90% सगळे रिजेक्ट जाता. सो इट इज मोस्टली अ रिजेक्शन सिस्टम. सो दीस एज्युकेशन सिस्टम ऑफ अस हॅज टू चेंज आनी हेतून बदल हाडपा जाय. काळ बदलता, लोक बदलता, जमानो बदलता, त्याचे बरोबर ही सिस्टमूय बदलपा जाय सद्या अशें दिसता. आनी सोनम वांगचूक जी जे दिल्ली इतले 20-22 दीस बसले, आमी सगळे काँग्रेस पक्षातर्फी सगळ्यांनी तांकां सपोर्ट केला, तांकां आदार केला. आनी सोनम वांगचूकच न्ही अशे इतर प्रत्येक राज्यान असे खुबशे लोक बसतले उपोशणाचेर. तांकां आमी सदांच साथ दिता कित्याक आतां सगळे गोंयचे युवक, गोंयचे सगळे पार्टीज सगळ्यांक आनी प्रत्येक पार्टीचे हांव युवकांकय आव्हान करता की तुमी सगळ्यांनी आतां आमी पक्ष सायडीन दवरून आमी सगळ्यांनी एक जावपा, गोंया खातीर एक जावपा आनी ह्या देशा खातीर एक जावपाची गरज आसा. सो ही म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा सगळे गोंयकारांक आनी युवकांक स्पेशली की
ही जी तानाशाहीची जी सरकार चल्ला आनी गोंयान आनी देशान हेका बदल करपाक तुमीच करपाक शकता. आमी सगळ्यांनी एक जावचे आनी बदल हाडचो. सो तुम्ही आझाद मैदान आहा आणि 1 डे हंगर स्ट्रायक तुम्ही कॉल आउट केला. सो कितें एक्झॅक्टली तुमचे? सो राजदीप नाईक आनी एंथनी सिल्वान उलयत केल्लो तेन्ना आमी आयिल्ले जॉयन करपाक ते 1 डे हंगर स्ट्रायक इन सपोर्ट ऑफ सोनम वांगचूक. सोनम वांगचूक कित्याक थिंग प्रोटेस्ट करतालो दिल्ली, कित्याक हे नीट पेपर लीक जाले ते प्रमाणे आनी ते डिमांड आशिल्लो एक मेन डिमांड तुका सगळे सिस्टम साफ करूंक जाय जाल्यार आमगे इवन तूं चिंत एक पुलीस स्टेशनार कितें जालें जाल्यार आनी कसलो पुलीस स्टेशनार म्हळ्यार पुलीस इनवॉल्वड आहा जाल्यार थिंगा एक विक्टिमा रायट आसा मागपाक ट्रान्सफर दीस केस आउट फ्रॉम द पुलीस स्टेशन एंड गिव इट टू सम अदर ऑफिसर आनी ते कोत्तात पासून केन्ना आहा जाल्यार आतां हिंगा इतले 152+ पेपर लीक जाला आनी देशभर परत पेपर लीक जाला. आतां हे नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी जाला. तुमी जाणात पयले आमगे स्टेट वायज एग्जाम्स चलताले आनी तेन्ना केन्ना कंप्लेंट नाशिल्ले. आमचे GSET आशिल्ले, आमचे मेडिकल एंट्रन्स आशिल्ले, कांय केन्ना कोणें कंप्लेंट केन्ना चिटींग जाला, फेवरेटिजम जाला अशें कांय जालें ना. पूण हिंगा एक पाटी सेंट्रल गव्हर्मेंटान केंद्रीय सरकारान एक नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी हाडला. ऑल इंडिया AIPMT म्हणून आसताले, ऑल इंडिया मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट ते नाशिल्लें तेन्ना सावन करप्शन स्टार्ट जालें, तेन्ना सावन पेपर लीक स्टार्ट जालें आनी हे आतां लास्ट पेपर लिकान इतलो जाला की आमकां सामको लायक बर्ड्स आय व्यू भितरल्यान कितें जालें तें कळ्ळें. आनी फ्रॉम राजस्थान टू केरला टू नागपूर टू हरियाणा टू उत्तर प्रदेश इतले लोकेशनाक हें जालें तेन्ना तुज्यान सांगूंक जायना म्हाका कांय खबर ना. तुज्यान सांगूंक जायना मुगे कोण आहा तो कामदारा तेणें केलें आनी हांव कांय म्हाका लागना म्हण. तूं एज अ मिनिस्टर यू आर रिस्पॉन्सिबल, एज अ मिनिस्टर यू आर आन्सरेबल एंड एज अ मिनिस्टर ऑफ द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट यू आर सपोज टू टेंडर युअर रेजिग्नेशन, एक्सेप्ट मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी. हांव म्हणना नेसेसरली यू आर इनवॉल्व, तूं वचना जाल्यार तूं भिलो आहा. तूं कित्याक भिलो आहा? कित्याक तूं गेलो जाल्यार तूं कोण प्रोटेक्ट करचना, देखून तूं रावता पळोवपाक थिंगा की कोण तुगे नांव काडचना म्हण. अशें करून चलता. आनी हें सरकार BJPचें फकत केंद्र सरकार न्ही, आमचे गोंय सरकार सगळे पयशा फाटल्यान आहात. कितें केलें जाल्यार पयशे, जॉब जाल्यार पयशे, ट्रान्सफर जाल्यार पयशे, प्रमोशन जाल्यार पयशे, पोस्टींग जाल्यार पयशे, तुका लायसन्स जाय जाल्यार पयशे. कित्याक पयशे ना? सो अशें करून लोकांचो भुरग्यांचो फुडार पिड्यार जाता. भुरगे शिकतात, आवय बापूय रडटात भुरग्यांक क्लासीक धाडपाक, थोडपाटी पयस धाडटात ट्युशन्स घेवपाक, स्पेशल कोचिंग घेवपाक. आनी हे न्यू सिस्टम आयले ते प्रमाणे तूं पळय आमचे स्कूल आसात ते धाकले स्कूल, हाय सेकंडरी, ते ऑटोमॅटिकली एनरोलमेंट देंवता. कित्याक आतां तुमी हिंगा गोंय हांव सांगता गोंयांत तुमी कोचिंग क्लासीस येयले तांकां दिला हायब्रीड म्हूण कितें एक तेंगे सिस्टम म्हळ्यार यू कॅन हॅव क्लास एंड यू कॅन ऑल्सो हॅव कोचिंग क्लास सेम टायम. दॅट मिन्स यू डोंट हॅव टू गो फॉर रेग्युलर क्लास इन युअर क्लास. म्हळ्यार कितें जालें, स्कूल बंद जातले, ते स्कूल कॉलेप्स जातले. NEP म्हणटा म्हूण ते सायडीन तूं काडटा आनी दुसऱ्यांक हाडटा. आनी आमचे गोंयचे सरकार पासून इतले प्रायवेट युनिवर्सिटी हाडटात म्हळ्यार आमचे गोंय युनिवर्सिटी पासून काबार करूंक सोदता. इतले कायदे हाडटात, आमी ओपोज केल्ले द प्रायवेट युनिवर्सिटीज बील एंड ऑल दीस. नाव दीस इज ऑल वॉट इज गोईंग ऑन विथ द BJP. एंड इफ देर इज अ मिनिस्टर हू इज heading the system which is so flawed, under whom so many instances of paper leaks have taken place, is it not a legitimate demand
of the citizens, of the people of our country to ask that he should first step down. तुका जाय जाल्यार आनी खंयचे मिनिस्टर दिवपा जाता ताका, सो इतलो इम्पॉर्टंट जाल्यार तुका, नॉट दॅट मिनिस्टर. दॅट्स वाय ही हॅज टू आयदर रिजायन हिमसेल्फ ऑन मॉरल ग्राउंड्स. काँग्रेस पक्ष आसलो तेन्ना कितें एक ट्रेन एक्सिडंट जालो तो पासून रिजायन जाताले. तो गाडी चलोवन आहलो ट्रेन एक्सिडंट करपाक, ऑन मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करतालो आनी रिजायन जातालो. आमगे पासून ते बॉम्बे अटॅक जालो तेन्ना मिनिस्टर होम मिनिस्टर रिजायन. पूण हेंगे कितें राजनाथ सिंगान एक प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलां, this is not UPA government mode that they will resign mode. Arrogance and kind of thing. So we have this one demand. You want to clean up the system. It has failed under this man. It cannot continue with these flaws, and you cannot allow this man to preside over this inquiry which is going on. And therefore he has to be sacked if he does not go by himself. एक आनी एक लास्ट हांव सांगूं सोदता तुका, केन्ना असले इश्यू येतात तेन्ना BJPचे कितें कोण ओपोज करता तो एंटी नॅशनल पाकिस्तानी म्हणटात, बायलो म्हणटात. आमी सगळे इंडियन सिटीजन, आमी देशा पासून चिंतात, आमच्या लोकां पासून चिंतात. दीज आर नॉट एंटी इंडियन ऑर एंटी नॅशनल्स ऑर पाकिस्तानी बेश्टें उतर करपाक. दीस इज नॉट इलेक्शन्स. This is future of our children, future of our youth. We need to save. We must stand with Sonam Wangchuk in his demand, and we must make sure that the entire corruption, the rot in the system is cleaned up. These people are thrown out, and make sure that we have a good and responsible government. समीर बाब, तुम्ही हांगासर आहा आझाद मैदान, आयज हांगा स्ट्रायक प्रोटेस्ट काडला तुमी, तुका कितें सांगता सांगो? आज आमी ह्या पवित्र स्थानार आझाद मैदानार मुद्दाम येयल्ले, आनी तेजें कारण म्हटल्यार की जे आमचे गोंयचे बाब राजदीप नायक आनी एंथोनी सिल्वा हांणी एक उलो मारलो की जो एक दिसाचो आज ते उपोशणाक बसलेले आसा. आनी तेजें कारण म्हटल्यार की आज आमकां खबर आसा की देशाचे एक नामनेचे एनवायरमेंटॉलॉजिस्ट आनी जे सदीत देशा खातीर झुजता अशें बाब सोनम वांगचूक जी हो गेली जवळ जवळ 22-23 दीस जाले जंतर मंतर दिल्ली हांगा उपोशणाक बसलेलो. आनी ताजे बरोबर काही स्टुडंट्सूय उपोशणाक बसलेले, आनी तेंचे एकमेव मागणी आसली की जी शिक्षण पद्दत ह्या सरकारान म्हाका दिसता जे म्हणटा आमी सदीत की यूथ हे देशाचें फुडलें भविश्य, ह्या देशाच्या युथांचें भविश्य ह्या सरकारान दावणेक बांदलेलें आसा. त्याच खातीर शिक्षण पद्दतीन एक ट्रान्सपरन्सी येवपाक जाय. आनी खंय तरी जे नीट पेपर जो लीक जाला तातूंत जवळ जवळ 25 भुरग्यांनी हत्या केली, तेजो ह्या सरकारान खंय तरी तांकां न्याय दिवपाक जाय म्हणून जो उपोशण दिल्ली तेणी सुरू केल्लें ते आमी तर पळयत 2 दीस पयलीं ताका ज्या पद्दतीन ह्या सरकारान, ह्या डिक्टेटोरियल सरकारान हो BJPचो केंद्र सरकार हो हुकूमशाहीचो सरकार ज्या पद्दतीन ताका जबरदस्तीन उचलून थंयच्यान गेलो आनी ताच्या बरोबर आसलेले काही स्टुडंट्सांकूय थंय म्हाका दिसता मारले, तांचे बरोबर मारपीट केली. ताचो निशेध करप हो म्हाका दिसता कमी, कारण अशी कार्यपद्दत आमी केन्नाच ह्या देशान पळोवना. ही हुकूमशाहीची कार्यपद्दत जाल्ली आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता आज देशभरान स्टुडंट्स फुडें सरलेले आसा. गोंयांनी हो मुवमेंट सुरू जाल्लो आसा. आज खंय तरी लाखांनी स्टुडंट्स म्हाका दिसता दिल्ली जंतर मंतर हांगा गेल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या सरकाराक BJP सरकाराची जर तुमी कार्यपद्दत पळयत, हो सरकार म्हाका दिसता दोळे आसून कुल्चो जाल्लो आसा, कान आसून धेरो जाल्लो आसा. हांकां लोकभावना, जनभावना हेजे कांयच मान पडोन गेल्लें ना. हांकां फक्त आपली मन की बात, हांकां जन की बात म्हणटा तें हांकां कांयच पडोन गेल्लें ना. त्या खातीर म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन आज सगळे स्टुडंट्स फुडें सरलेले आसा तांकां एक आमचें समर्थन दिवपाक आनी तांचे बरोबर ठामपणे रावपाक आमी सदैव तांचे बरोबर आसतले. आनी खास करून सांगपाक आसता की स्टुडंट्साचे जे मोठे प्रश्न आसा आज जे स्टुडंट्स फेस करता, कारण स्टुडंट्स हे आमी म्हणटा की देशाचें भविश्य, आनी त्या खातीर आमचे लिडर ऑफ ओपोजिशन जे पार्लमेंटान आसा श्री राहुल गांधीजी हांणी जे म्हाका दिसता देशभर वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी वचून जे छात्रोकी गुंज हो म्हाका दिसता एक संवाद सुरू केल्लो आसा, तो अत्यंत वाखाणण्यासारको आसा. कारण हो जो व्यक्ती हे ज्यो गोष्टी कोण करूं शकता, जेका शिक्षणाचें म्हत्व आसा आनी जो स्वता शिकलेलो आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता
आज आमचे देशाचे लिडर श्री राहुल गांधीजीक हें सगळें कळटा, कारण ताका खबर आसा की शिक्षणाचें म्हत्व कितें आसा, म्हणूनच तो प्रत्येक वाठारांनी वचून स्टुडंट्सां बरोबर इंटरॅक्ट करता. पूण ह्या सरकाराक म्हाका दिसता काडी मात्र कांय पडोवन गेल्लें आसा. गेले कित्येक दीस जाले वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी देशाच्या आंदोलनां जाता की मागणी करता की हो धर्मेंद्र प्रधान जो आसा फुल्ली कॉम्प्रोमायज एज्युकेशन मिनिस्टर, हेणी देशाच्या जे भुरगे आसा तेंचे भविश्या कडेन हो खेळलो आसा, ताका इमिजिएटली काडचो ही म्हाका दिसता मागणी गेली कित्येक दीस जाले वेगळ्या वेगळ्या वाठारांच्यान येता. पूण हे सरकाराक कांय पडून गेलो ना, म्हणूनच म्हणटा की हो सरकार हो कंप्लीट डिक्टेटोरियल. कारण खंय तरी आमी पळयता की काँग्रेस पक्षाचें सरकार आसलें तेन्ना जंतर मंतर एक मोठें आंदोलन जालें, आनी तें आंदोलन म्हणजे कितें की अण्णा हजारेचें आंदोलन. त्या वेळार काँग्रेस पक्षाच्या सरकारान खुबशीं डेलिगेशनां धाडलीं ताजे कडेन डिस्कशन करपाक, डायलॉग करपाक, कसो तरी प्रश्न सुटोवंक शकता हाचेर मंथन जालें. पण आज म्हाका दिसता हो सरकार हें करपाक सोदिना. हो सरकार म्हाका दिसता डिक्टेटोरियल सरकार. हेका म्हणजे जागा येणाऱ्या लोकसभेच्या निवडणुकीक आनी तेजी सुरवात गोंयच्या विधानसभेच्या निवडणुकीक हो सरकार घरा धाडून जातली हें हांव ठाणपणे सांगता. प्रदीप बाब, तुम्ही आज आझाद मैदानाचेर आहा आनी तुमी हंगर स्ट्रायक कॉल आउट केल्लो आनी हांगासर आमकां दिश्टी पडटा लोक आहा ते. तुमकां कितें सांगता दिसता एक्झॅक्टली? ना, आम्ही हंगर स्ट्रायक इतलेंच कॉल आउट केल्लो की सोनम वांगचूक सर उपोशणाक बसला जवळ जवळ 19 दीस आनी ताका सडनली उखलून व्हेलो हंगर स्ट्रायक कर म्हणून, आयकना म्हणून. सो आनी तो तर हॉस्पिटलान सुद्दां खाय नासतना रावला. सो हो तो आपल्या तेजी भुरगीं नीट एग्जामीक बसना, बसले ती आमची भुरगीं, देशाच्या पेरंट्साची भुरगीं. आनी जी भुरगीं ज्या भुरग्यांनी ज्या पेरंट्सांनी त्रास पळयल्या भुरग्यांचो, आनी जेन्ना नीट एग्जामीक पेपर लीक जाले 20-25 भुरग्यांनी सुसायड केले. आतां हे सुसायड न्हू, हे ह्या सरकारान केलें मर्डर. आनी हेका जबाबदार आमचो प्रधान आसा धर्मेंद्र प्रधान. ताजो रेजिग्नेशन तो मागता जाल्यार तें करपाक तो तयार ना आनी तो उपोशणाक बसला. तो मेलो जाल्यार सुद्दां सरकाराक फरक पडटना. आमचो मेसेज सोनम वांगचूक सराक इतलोच आसा की हे मेले जाल्यार सरकाराक बरें पडटलें. सो तुवें मरपाची गरज ना, तूं जगपाक जाय. आमच्या सारके उलोवपी लोक जगपाक जाय. आमी उपोशणां करपाचें ना. त्या खातीर तेचो एका दिसाचो वांटो आमी उखलचो. आमी तेज्या वाट्याचो एक दीस आमी उपास करचो. म्हणून आमी दोगांय ठरयलें की एक दीस तेज्या वाट्याचो आमी उपास करुया म्हणून आमी कॉल आउट केलो आनी तेज्या खातीर लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो. सर, म्हाका तुमकां एक विचारचें दिसता, जेन्ना डॉक्टर्सांचेर ओ नर्सांचेर ओ मेडिकल खंयच्या हेचेर कितें जालें जाल्यार व्हडलो प्रोटेस्ट जाता. जेन्ना नीट एग्जामीचेर इतको बोवाळ जालो जाल्यार डॉक्टर नर्स हे मेडिकल फर्टर्निटी केन्ना फुडें येवन उलोवंक ना अजून सुद्दां. हे कशें पळयता तुमी? त्या संदर्भान हांव उलोवपाक शकना, कारण डॉक्टरांचेर इंजिनियरांचेर आमच्या परस जे चड शिकलेले त्यांच्या शिक्षणाचेर उलोवपाक तेंच्यांनी नीट एग्जामीचेर अशें जाता कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी, पूण तेंच्यांनी उलोवपाक जाय कसो आसा ह्या समाजान घडटा ती प्रत्येक गजाल मनशाक लागपाक जाय. हांगा होच प्रॉब्लेम जाला की आमचो समाज जवळ जवळ मिंदो करून उडयला सरकारान, म्हणजे फ्रीबीज दिवन सगळे फुकट दिवन हे करून. आनी जेन्ना सरकाराच्या देपिसांवान उरता तेन्ना समाज मागीर उलोवपाक सोदना. हांगा जे येयला ते बेधडकले येयला, आमकां कोणाचो भंय भिरांत ना. जेन्ना आमकां भंय भिरांत ना तेन्ना आमी बिंदास उलोवपाक शकता. हेच सरकार फाल्यां सकाळी दुसरें सरकार येयलें, ताणें जर चूक केली, त्यान पयलीं काँग्रेसच्या सरकार आशिल्लें, आमी उलयताले बेधडक उलयताले, कारण आमी कोणाचे देपिसांव नाशिल्ले. आयज ह्या सरकाराक आमीच हाडलेलें. माध्यम प्रश्नाच्या वेळार आमीच आशिल्ले रस्त्यार येवपी. ह्या सरकाराक आमीच काँग्रेस उडोवली. आतां वेळ आयला की ह्या नालायक सरकाराक जमनीर उडोवपाचो आनी नवें सरकार कोण तरी जे आमचे प्रश्न समजून घेता अशा लोकांक हें हाडटा. सर, लोक म्हणटा की एड्युकेशन सिस्टम करप्ट जायत आहा, तरी सुद्दां सिस्टमाचेर एक्ट जायना. कित्याक लागून अशें दिसता तुमकां? आनी बेटर सिटीजन आमकां फुडें मेवतले असो एड्युकेशन सिस्टम करप्ट जायत जाल्यार? एज्युकेशन सिस्टम करप्ट जाता फाटलीं कितलीं वर्सां जालीं आमी पळयता न्ही. एज्युकेशन सिस्टम करप्ट जाता ताजोच तर रिजल्ट हो. नाल्यार बरी जर सिस्टम आशिल्ली, आमी गांधी शिकता, आमी शिवाजी शिकता, पूण इम्प्लिमेंट करतना जेन्ना गरज पडटा शिवाजीचे विचार, गांधीचे विचार किंवा भगत सिंगाचे विचार, तेन्ना खंय आसता आमी? तेन्ना आमी आसना. तेन्ना आमकां भंय दिसता आमच्या फ्युचराचो, बाकीच्या गजाली. सो ह्या सिस्टमीक हें करतलो जाल्यार हें इम्प्लिमेंट जावपाक. गिरीश सर, आयज तुमी हांगासर सपोर्ट दाखयला, हांगा स्ट्रायक कॉल आउट केल्लो, सो तुमकां कितें सांगता दिसता हाजेर? एक देणगी सद्याक देशांक पेटल्या. देशांक एक वेगळी क्रांती सुरू जाता. ज्या तरेन देशाक हेणी 2014तल्यान जवळ जवळ 12 वर्सां जालीं देशाच्या लोकांक फटयतात.
आनी हिंदुत्वाच्या नांवांचेर करप्शनाच्या नांवांचेर लोकांक गुमराव केल्ली. आतां जेन्ना लोकांक कळ्ळें गेले 10 वर्सांक 152 पेपर लीक जाल्यात आनी जवळ जवळ 9 कोटी भुरगे सफर जातात. हेतूंतल्यान एक वेगळी जागृती स्टुडंट्सां भितर युथा भितर सुरू जाल्ली आसा. आयज तुमी पळयला आसतलें उलो दिल्लो खरो, पूण कितलेशेच यूथ हांगा बसून आपूण जावन पार्टिसिपेट जातात. आयज दिल्ली तेणी हें बंद केल्लें आसा, इंटरनेट बंद, सेवा बंद केल्ली आसा. म्हणजे हो सरकारा विरुद्ध एक जन आंदोलन आयज सुरू जाल्लें आसा आनी तें कशें रुपान कन्वर्ट जातलें हें कोणूच सांगपाक शकना. सो आयज सरकारा कडेन वेळ येल्लो आसा. ताबडतोब 152 पेपर लीक, 25 स्टुडंट्सांची आत्महत्या, हेजेर जबाबदारी कोणे तरी घेवपाक जाय आनी ती जबाबदारी घेवन राजिनामो दिवपाक. तो पंतप्रधान जावपाक शकता, अमित शाह जावपाक शकता, नाल्यार HRD मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जावपाक शकता. पूण कोणे तरी जबाबदारी घेवन देशाच्या युवकांक न्याय दिवपाक जाय. ज्या पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्याक जो अभ्यास करतालो 10-10 वरां पयशे खर्च केले आनी त्या भुरग्यांनी आत्महत्या केल्या, तेंचो कांय गुन्यांव नासतना. सो हेका कोणे तरी जबाबदारी हेजेर घेवन देशाक मुखार फेस करपाक पडटलें. नाजाल्यार लोकां भितरली जी आकृती आसा, आक्रोश जो आसा, तो आक्रोश कसो भायर सरपाक शकता. दिल्ली ऑलरेडी कमेस जाल्ली आसा. पूर्ण देशान हें जातलें आनी ताका पूर्णपणे नरेंद्र मोदी जबाबदार आसता. तर फाटीं जेन्ना तुमचे गव्हर्मेंट आसले जेन्ना केन्ना मिस्टेक घडटाले तुमचे मिनिस्टर देंवला सुद्दां, पूण ह्या सरकारान कोण देंवपाक पळयना आनी कोण एक्टिव करपाक पळयना. हो सरकार म्हणजे हो बेड्डो सरकार आनी हो कुड्ड सरकार. आनी तांकां अहंकार जाल्लो आसा. कसलो अहंकार खबर ना, पूण त्या अहंकारान लोक म्हणल्यार तांकां कचरो दिसता. जेन्ना जेन्ना UPAचो सरकार आशिल्लो, अण्णा हजारेन हंगर स्ट्रायक केल्लो, उपोशणाक गेलो आनी आमचे मंत्री ताका एंगेज करताले, तेजे बरोबर चर्चा करताले, तेजे बरोबर उलयताले आनी ते उलोवन प्रश्न सुटावे करपाचे प्रयत्न. आयज जेन्ना वांचू 20 दीस जाले उपोशणाचेर आसा. आयज राहुल गांधी कितले दीस जाले बोळा मारता की पेपर लिका खातीर धर्मेंद्र प्रधानान राजिनामो दिवपाक जाय. 1.5 म्हयनो माहीत जालो आसा. राहुल गांधी देशभर भोंवता. एक देशव्यापी आंदोलन ताणें सुरू केल्लें आसा. पूण सरकाराक कांयच पडलेलें ना. सरकार एक दादागिरी करता. तांकां दिसता डेमोक्रेसीक कांयच व्हॅल्यू ना आनी लोकांच कांयच व्हॅल्यू ना, आमी कितेंय करपाक शकता. तर चाय पे चर्चा जावं शकता जाल्यार एड्युकेशन सिस्टमाची चर्चा कित्याक जायना? देशांतल्या पंतप्रधानान लोकांचें मन आयकूनच घेवना. तो आपल्या मनाक कितें आसा तेंच तो उलयला. मन की बात उलयता, जन की बात उलयना. आनी एक प्रेस कॉन्फरन्स ताका करपाची कापासता तेजेर जालना, मिडियाक फेस करपाक कापासता तेजेर जालना. तेणी देश काबार करून उडोवपाचें तांणी सुरवात केल्ली आसा. पूण देशाचे युवक, देशाचे स्टुडंट्स हेजे मुखार तांकां उबे रावचें.